Exodus chapter 33 verse 11. एक मुनीस आपल्या इष्टाकडे कशे उलयता तशे सरीसपोर मोयचेकडे मुखामुखी उलयतलो. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. तुमची पातकां तांबडी असल्यारी ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्त वर्णाची असल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 3. देवान म्हळें उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवसू म्हूण तूं वळखतलोय. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 6. देवान म्हळें उदक 2 फांटे जावं, उदका मदें एक अंतरळ जावं, आनी तशेंच जालें. साम चॅप्टर 91 वर्स 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदरच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 9. देवान म्हळें आकासा पनले उदक एका सुवातेर जमो जावं आनी सुकी धर्ण दिसूं, आनी तशेंच जालें. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 11. देवान म्हळें भुमी वनस्पती उत्पन्न करूं, सर्व जिन्साची बी दितली झाडां आनी बियो असलेल्या फळाचे रूख उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सर्वेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागच्यात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. दैवीक नियाळ्याची उतरां. एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्सेस 2 to 6. सर्वेस्पोर म्हजें बोळ आनी म्हजें गायन, तो जालो म्हजी चडवण. तो म्हजो देव, ताका हांव वाखणटां. म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, ताची वडवीक हांव गायतां. सर्वेस्पोर एक झुजारी, सरेस्पोर ताचें नांव. परवेचे रथ ताचें पौस उडयल्यान ताणें दर्यान. गूंड दर्यान ते नापैंस जाले, पात्रां बरी ते पाताळाक देंवले. तुजो उजवो हात सरेस्परा, पदवेन करेन्स महिमेवंत. तुजो उजवो हात सरेस्परा, दुस्मनाची पूड करता.